टू फॅमिली हा माझा दुसरो पार्ट घेवन येयल्लो आसा आनी आतां तुमकां दाखयतलो आमचें देवूळ रातचें कशें दिसता। ती सजावट केल्ली आसा पळय देवळाक ती, आनी तुमकां अध्यक्षाची भेट घडोवन दिवपाचो आसा, प्लस तेजे कडल्यान आमी माळली पौर्णिमेचें सगळें कितें आसा पळय तें जाणून घेवया। कमिटी ऑफिसान अध्यक्षाक मेळपाक येयला, जी माळली पौर्णिमेची फूल इन्फॉर्मेशन किंवा सगळें कितें आसता पळय तें विचारपाक येयल्लो आसा। सो अध्यक्ष डॉक्टर शिवाजी शेट हांची हांव भेट घडोवन दिता तुमकां। सद्या हांव देवळाच्या प्रेजिडेंटाच्या फुडल्यान आसा। सो माळली पौर्णिमेची फूल इन्फॉर्मेशन कितें आहा पळय ती आमकां प्रेजिडेंट दितलो। हांव डॉक्टर शिवाजी शेट, अध्यक्ष श्री शांतादुर्गा कुंभार जयकरण देवस्थान। दर वर्सा प्रमाण अंदूच्या वर्सा माळनी पौर्णिमा हो उत्सव आमच्या देवस्थानातर्फे मोठ्या उमेदीन आनी मोठ्या उत्साहान मनयतात। पूण ताच्याच बरोबर कोविड-19 हो महारोग हाजो फैलाव जो सुरू जाला परत एकदा, तेन्ना जी आमकां सरकारान SOP घालून दिल्ली आसा त्या प्रमाण मास्क वापरप तशेंच सामाजीक अंतर सांबाळप हें सामकें गरजेचें आसा। देवळान आमी हें स्ट्रिक्ट केल्लें आसा ही SOP। ताच्याच बरोबर सॅनिटायझर दवरलेलो आसा, ताजो तुमी वापर करचो। माळनी पौर्णिमेचो हो उत्सव आयचो न्ही तर हें देवस्थान गेली जवळ जवळ 300-400 वर्सां पासून मनयत येयल्लो आसा। तशेंच ज्या प्रमाण शिशिरोत्सव देवीचो मनयतात त्याच प्रमाणे कालोत्सव मनयल्लो वयतात आनी हो आयज 17 जानेवारी 2022 हो माळनी पौर्णिमा उत्सव देवीचो। त्या प्रमाण आयज सकाळी धार्मीक विधी पुजा देवीची सगळी जाल्ली आसा। ताच्या उपरांत आतां दनपारां आरती जाली, प्रसाद जालो। तशेंच आतां सांजेच्या वेळार जें तुमी पळयतात देवळाची सुशोभीत केल्लें देवीचें देवूळ, ताच्याच बरोबर घुमट, ताच्या बरोबर तुमी फुडलो दिपस्तंभ जो सुशोभीत केला, ताच्याच बरोबर सांजेच्या वेळार आतां जवळ 11 सुमार देवीची लालखीम, देवीची जी उत्सव मुर्ती आसा ती पालखेच्यान लालखीन हाडून बसतली। ताच्या उपरांत बरोबर 11 वरांचेर देवीची लालखीम फिरपाक वयतली आनी ती फिरून आयल्या उपरांत जो परिसर आसा जो एक फेरो मारून आयल्या उपरांत देवीची लालखी ही देवळान परत आयली वयतली। ताच्या उपरांत देवी सभामंडप जो आसा ताच्या वयल्या स्थानार बसली आसतली, उच्च स्थान जें म्हटलें वता ताजेर बसतली। आनी ताच्या उपरांत जें फुलांचो जो लालखीक सजयल्ली आसता ती फुलां वांटली वयतात आनी ताच्याच बरोबर जे तुरे आसतात ज्या लालखीक लायल्ले ताजी पावणी जातात। दर हें जातकूच बरोबर 12 वरांचेर तशेंच प्रसादूय वांटलो वयतात आनी बरोबर 12 वरांचेर देवीच्या उच्च स्थानक जे बसलेलें आसा ताच्या मुखार नाटकाची सुरवात जातली। आयचें हे कोंकणी नाटक दर वर्सा वेगवेगळे तरेची हांगा नाटकां सादरीकरण जाल्लीं आसा, मराठी नाटकां, ऐतिहासीक नाटकां। ह्या वर्सा आमी 2 अंकी कोंकणी नाटक सादरीकरण करपाक दिल्लें आसा। हें सावयवेरेचेच एक ग्रूप आसात, तांचे फ्रेंड्स क्रिएशन तांचे तर्फे
आवय गे देवा हे नाटक बरोबर 12 वरांचेर सादरीकरण जातलें. आयची ही मालनी पौर्णिमेचो उत्सव श्री शांतादुर्गा कुंभार जुईकरीण देवस्थान व्हडा उमेदीन मनयतात, पण सरकारान घालून दिल्ल्या जी SOP आसात ती सांबाळून आमी हो उत्सव साजरी करतात. सरकार घातलेल्या ज्यो SOP आसात त्या प्रमाण ह्या वर्सा मालनी पौर्णिमेचो उत्सव आमी मनयतात. ताच्यात ती SOP आमी सगळे फॉलो करतात. हांव मागता देवस्थान कमिटी तर्फे सगळ्या भाविकांक, ग्रामस्थ तशें महाजन जे ह्या मालनी पौर्णिमा उत्सवा खातीर देवळान तीर्थ प्रसाद घेवपा खातीर, दर्शन घेवपा खातीर येतात, तांच्यांनी ही SOPचें पालन करचें. तशेंच देवस्थान कमिटीक तुमी सहकार करचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. आनी हो उत्सव बऱ्या तरेन यशस्वी जावपा खातीर तुमी सहकार्य दिवचें इतलेंच हांव मागता. देव बरें. किशो खेळणी कितें घेतले तूं? बेगीन सांग. सांग. नरकासूर घेतले? तो नरकासूर मेळटा तर हांगा? तूं कितें घेतलो? हय कसली? आं